Psalm chapter 146 verse 9. सरस्पर परक्यांक राखता, अनाथांक आनी विधवीक सांबाळटा, पूर्ण नश्ट्यांची वाट वंकडी करता. Psalm chapter 146 verse 10. सरस्पर सस्नाक राजभट चलयता, तुजो देव सियोना सस्नाच्या सस्नाक. Psalm chapter 146 verse 7. दग्ध भोगतल्यांक तो नीट करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक खावंक दिता, कैद्यांक सरस्पर सुटका दिता. Psalm chapter 146 verse 8. सरस्पर कुड्यांचे दोळे उगडता, बागवल्यांक नीट उबी करता, सरस्पर नितिवंतचो मोग करता. Romans chapter 13 verse 8. एकामेकाचो मोग करचो, ह्या एक रिणा भायर कोणायच्या कसल्याय रिणांत तुमी रावा नाकात, कित्याक पेल्याचो मोग करतलो सगळे नियम शास्त्र पाळटा. कोलोसांक बरयल्लें पत्र 3 verse 1. क्रिस्त सांगता, जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा, थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. कोलोशियन chapter 3 verse 2. संवसारी वस्तूंक गाबान दिनासतना सर्गीच्या वस्तूक चड मोल दिया. कोलोशियन chapter 3 verse 13. एकामेकाक सोसून व्हरा आनी एकामेकाक दुडसूंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात ते बुकसाणें सोम्यान तुमकां दिल्ल्या त्या बुकसाणें बरी जावं. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरस्पर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Isaiah chapter 65 verse 24. ताणी उलो मारच्या आदी हांव जाप दितलो, ती उलोवन आसतनाच हांव आयकतलो. Psalm chapter 46 verse 11. दळबराचो सरस्पर आमचे सवे आसा, याकोबाचो देव आमचे कोटे. Psalm chapter 22 verse 5. तुका ताणें उलो मारलो आनी तांकां सुटका मेळ्ळी, तुजेर तांणी विश्वास दवरलो आनी ते निराशी जाले ना. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फर्मायलां न्हय, दृढ आनी थीर राव, भियेनाका आनी धैर्य सांडी नाका, कित्याक सरस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यारय तुजे सोबे आसतलो.